छत्रपती शिवाजी महाराज की जय। जय भवानी, जय शिवाजी, शिवाजी महाराज की जय, छत्रपती शिवाजी महाराज की जय। महाराजाचो इतिहास सगळ्या पर्यंत पावलो आसा म्हणून तर 400 वर्सां जावपाक आयली तरी सुद्धा आज महाराजांचो असो इतिहास आसा जो भुरग्या पर्यंत जाणट्या पर्यंत सगळे देशभर पसरलो आसा तशें देशा भायर आसा। अशें म्हणटा की सगळे जाण शिवाजी महाराजाक मानता पण त्यांचे विचार त्यांचे आचार आमचे डेलीचे आमचे जे वागणूक आसा तातूंत जर आमी हाडत जाल्यार ही शिव जयंती चड सक्सेसफूल जातली। फाटले 3 वर्सां फाटीं हांगा तशे युवा एक समविचारी युवा सगळे काणकोणचे खंयचोय समाज खंयचोय धर्म काय बंधन नासतना सगळ्याच्या सहमतीन आनी सरकाराच्या मार्गदर्शना खाला आमकां हो हांगा पुतळो सगळ्याच्या तर्फे लावपाक मेळ्ळो सगळ्या काणकोणकाराच्या वतीन। हे फुडें ह्या पुतळ्याचे हो आकार जो आसा हेज्यानी व्हड जावचो अशें सगळ्यांक दिसता आनी त्याच्या खातीर आमी सगळे कटिबद्ध आसतले। फुडली शिव जयंती म्हणल्यार ह्या पुतळ्याक मोठो स्वरूप येवचो म्हणून उपस्थितांक सगळ्या कडेन मागता की सगळ्याचो हातून सहभाग जावपाक जाय। आमचे मास्तिमाळ वाड्याचे कौन्सिलर बाब धीरज नाईक गांवकार तुमकां मागता उंच येवचें। छत्रपती शिवाजी महाराज की जय। छत्रपती शिवाजी महाराज की जय। आमचे आमदार बायक रॅली जी आसा ती फ्लॅग ऑफ करतले चड वेळ घेनासतना मागता आमदारा कडेन ती तेंच्यांनी 1-2 शब्द मार्गदर्शन करचें। आज शिव जयंतीच्या निमित्तान आम्ही सगळे काणकोणकार आणि काणकोण शिवजयंती समितीच्या माध्यमांतल्यान आज आम्ही सगळे जमले आसात। उपस्थित आसात काणकोण नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष भाई साराव नायक देसाई तसेच काणकोण नगरपालिकेचे आद्य नगराध्यक्ष या भागाचे नगरसेवक रमाकांत नायक गांवकर हेमंत नायक गांवकर तसेच आयोजन समितीचे सगळे वांगडी आणि आमचो धेरगाव आसा नगरसेवक पाटण त्याचबरोबर हांगा समितीचे सगळे वांगडी दिसा आज शिवजयंतीच्या निमित्तान संबंध महाराष्ट्रभर देशभर अशा तरेचे कार्यक्रम हांगा संपन्न जाता आणि ते करणे काळाची गरज आसा। कारण ज्या तरेन आमी शिवाजी महाराजांचें नांव घेतले खंय आमचे मध्ये नसा नसामध्ये कशा तरेचे एक रक्त संचालता आणि देशभक्ती आणि समाजा संबंधित निष्ठा प्रेम हे आमच्या मध्ये येतात।
म्हाका तशें पळयलें ती भारत देशामध्ये असे कितलेशेच राजा आयले गेले पण ताची इतिहासाक खूब मोठी नोंद उरली ना. पण शिवाजी महाराजाक आमी कोण विसरपाक शकना आणि ते आज म्हणजे फुडल्या आमच्या देशाचे किंवा हिंदू धर्माचे की हिंदू संस्कृतीचे जर रक्षण करतले जाल्यार आमी आज शिवाजी महाराजच आमच्या दोळ्यांसमोर दवरून आमकां वचचें पडटलें. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी एक विचार करपाची गरज आसा. देशभर किंवा जगभर ज्या तरेचे कांय मायनॉरिटीज लोकांनी विशेष करून जे आमचे मुस्लीम बांधव आसात की त्या तरेन हांगा आमी पळयलें की त्या तरेन सबंद जगभरान आमी पळयता. आज आमी सबंद देशांत जर पळयलें जाल्यार जायत न्ही किंवा आज गोंयांत सुद्दां पळयलें जाल्यार जायत न्ही. अराज्याक वृत्ती असं वाडटा आनी ताका बळ जें मेळटा आनी तातूंतल्यान समाजाचें विघटनवादी काम जे जाता आनी तातूंतल्यान खंय खंय तरी एक म्हणजे देशभक्ती आनी देशाच्या रक्षणा खातीर विचार करतल्या मनशांक खंय तरी मानसीक त्रास आमी पळयलें हांगा गोंयांत सुद्दां अनेक वाजे पळयतात की आपली प्राबल्य आनी आपली ताकद दाखोवपाची कांय जे आसा न्ही लोक भायल्या भागांतल्यान म्हणजे कर्नाटकांतल्यान आसतले हुबळी साकून आसतले बेळगांव साकून आसतले त्या लोकांक हांगा गोंयांत आपोवन जे आसा न्ही आमी अशें शांतप्रिय अशें जें गोंय राज्य आसा जे आज सबंद जगभरांतले लोक आसा न्ही गोंय हें अत्यंत शांतीप्रिय राज्य अशें वतलें म्हाका. आनी ती आमची शांतता भंग करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान हे आमच्या समोर अशा तरेच्यो मोठ्यो मोठ्यो रॅली काडून जे आसा न्ही नाकाल टिचून मारून आमकां चिंतलें वता अशें घटना. आनी त्या वेळाचेर खंय तरी संताप येता आनी अशा वेळाचेर म्हजें तर स्वताचें वैयक्तीक मत अशें केवळ आमी इतलेंच न्ही की आज गोंयचें आमच्या भारत देशाचें रक्षण जर आमी करतले जायत हे आमकां खरें स्वाभिमान आसा जर जायत जाल्यार आमी शिवाजी महाराजान ज्या तरेन हांगा राज्य आमच्या देशांत गोंया बलाढ्य अशा मुसलमानांच्या विरोधांत तांणी हिंदवी स्वराज्याची स्थापना जी ज्या तरेन केली की आज ताजे मना आज व्हडलेशेच येना म्हणजे कठीण येना त्या वेळाचेर विचार करप की अशा तरेचे म्हणजे एक तरुण वयांतलो एक युवक जो आसा न्ही ते झपाटून देशप्रेमांतल्यान हिंदवी स्वराज्याची स्थापना करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आसा न्ही अखंड भारत देशा समोर आपलें स्वताचें एक व्यक्तिमत्व दवरता आनी आज ताजो वारसो घेवन आमी फुडें वता. हेजे म्हणजे जाज्वल्ले वारसा आशिल्ले लोक आमचे आसात आमच्या आमी कांय करपाची गरज ना. ताणें मारलेली रेखा जी आसा न्ही तीच रेखा आमी अशी व्हड करपाची गरज आसा. आनी भावना आज सांगपाक म्हाका दिसता की आज जगभरान ज्यो कांय घडामोडी आनी घडामोडी चल्ली त्यो बदलूंक जायत न्ही जाल्यार आमच्या अस्तित्वा खातीर आमी अशें स्वाभिमानी जाले शिवाय जे आसा न्ही किंवा संघटीत जाले शिवाय आसा न्ही ह्या देशाचें भविश्य ना ह्या गांवचें भविश्य ना. त्या दृश्टिकोनांतल्यान आसा न्ही की शिवाजी महाराजांची जयंती साजरी करप आसा न्ही खूब मोठी गजाल आसा आनी आमी फुडल्या दिसा आज साकून आमी संकल्प करपाची गरज आसा की निमित्त शिवाजी महाराजांची जयंती आनी ते शिवाजी महाराजांचे विचार आचार आनी त्यांनी काम केल्लें आसा न्ही आमी समज आमी विचार केले प्रयत्नी काणकोणच्या हर एक जनते पर्यंत जे आसा पावतले आनी ताका स्वाभिमान जागे करतले. प्रश्न सोंपलो म्हणजे स्वाभिमानी जर हांगा काणकोणकार जर एकठांय कांय जर जायत न्ही म्हणजे समजा आमी विचार करूया एक हांव म्हणना की 50,000 लोकसंख्या आसली जाल्यार 50,000 लोकांची गरज ना आमकां 10% लोक जर उबी रावले आसत जर जायत न्ही जाल्यार सगळ्या प्रश्नाक उत्तर मेळटा. म्हणजे आमी 50,000 लोकसंख्येंतल्यान 5,000 आमी स्वाभिमानी लोक आमी उबी करूंक शकना करपाची गरज आसा. आनी आज म्हाका दिसता
आज आयचे ह्या शिवजयंती निमित्तान आम्ही संकल्प घेऊयात की आज हालीपर्यंत आम्ही खंडीर फाटल्यान पडले असं जर जायत ती आज आपण एक प्रयत्न करूया फुडली शिवजयंती जी आसा न्ही किमान 5,000 लोक हांगा बसले आसा आणि तो जो मेसेज आम्ही दिवपाक शकतले आसा न्ही तो दिलो आसा जर जायत ती ज्या अराजक शक्ती आणि बाकी सगळे जे पळय आसा न्ही तांकां खंयच्या भाशेन म्हणजे आमी भाशण करपाची गरज उरची ना तांकां ज्या शब्दान तांकां ज्या हाणें तांकां उत्तर दिवपाचें उत्तर दिलें वता आनी तें उत्तर दिवपाची गरज आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आनी हांव म्हजे वतीन हांव सांगता तुका ह्या विशया खातीर तुमी सगळे जर प्रयत्न करता जायत न्ही जाल्यार ह्या सगळ्या विशया खातीर 100% म्हजे पूर्ण म्हणजे आर्थीक सहाय्य आसतलें बाकी जनसंख्या आनी तो विचार दृश्टिकोनांतल्यान किंवा एकूच विशय स्वाभिमान जो आसा न्ही म्हणजे आमच्या आज खंय तरी तो स्वाभिमान मरत चलत आसा ह्या अनेकाचे हांव सांगप आसा न्ही गांवपण मनीसपण हें आसा न्ही मरत चलत आसा आनी मरत चल्ला हीच आमच्या देशाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमीच आमचे शत्रू लोक आमचे शत्रू ना म्हणटात आमीच आमचे शत्रू तांचे आनी हातूंतल्यान भायर काडटा जायत न्ही एटलिस्ट हांव जे अनेकाचे सांगता 20% लोकांची गरज आसा म्हणजे 80% लोकांनी जर निकामी ठरले कांय केलें नासता चलता पूण देशभक्त अशा 20% लोक जर आमकां मेळ्ळे आसता तर जायत न्ही आमी जें काम फटकें करपाक जाय म्हणजे गांव सांगपाचें देश सांगपाचें जो मेसेज दिवपाक दिवंक शकतले आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज शिवजयंती निमित्तान आमी असो एक प्रयत्न करया की आमी एटलिस्ट 20% लोकां पर्यंत जो आसा देशभक्ती आमी दाखोवपाचे प्रयत्न करतले आमी करुया आणि फुडली जयंती आसा न्ही खूब मोठ्या दबाज्यान आमी करपाचे प्रयत्न करया तसो म्हज्या वतीन म्हणजे करूंक शकतले कार्यक्रमाक आमचे हो जो आसा फॉर्मल फंक्शन कांयच ना जस्ट सराक एक मानाचो तुमकां उलोवपाक मान दिल्ले आसा आमचे चेअरपर्सन आसा पूण चेअरपर्सन आज सांजेच्या आमच्या कार्यक्रमात आसा सर आसतले सो त्यांचे भाशण जे आसा ते आमची सांजे जातली हांव मागता आमच्या मंडळाचे सेक्रेटरी बापूजान नायक देसाय आमचे गणेशोत्सव मंडळाचे अध्यक्ष बाब दीपक नायक गांवकर हांकां मानान वयर घेवन येवचो ताचे नंतर आज सांजेचो जो कार्यक्रम जो आसा आमचो बरगतचो कार्यक्रम आसा सांजे 3 वरांचेर समोरचे आमच्या कलांगण लता मंगेशकर कलांगण जे आसा तातून आयचो फुल्ल शिवजयंतीचो उत्सव जो आसा तो व्हडा उमेदीन सगळ्यांनी एक जावन मनोवया आनी ह्या फुडें बी जो आमचो एक ध्यास आसा हो ही मूर्ती जी आसा ती व्हड जावपाची जशें आतां आमच्या आमदारान आमकां उतर दिला तुमचो साथ सदांच आसा हेजो पयलीं आसलो आनी फुडें मेळटलो अशें आमी आशा बाळगिता ही मूर्ती फुडले वर्स मेरेन फुडली शिवजयंती मेरेन हेज्यानी व्हड जावची अशी सगळ्यांची जी आसा त्या आशा जी आसा ती आमी बेगीतल्या बेगी पूर्ण करुया जय भवानी जय भवानी रावण स दंभकर रघुकुल राज है अष्टावधान जागृत अष्टप्रधान वेष्टित न्यायालंकार मंडित शस्त्रास्त्र शास्त्र पारंगत राजनीति धुरंधर प्रौढ प्रताप पुरंदर क्षत्रिय कुलावतंस सिंहासनाधीश्वर राजाधिराज राजा शिव छत्रपती महाराजांचा राजा शिव छत्रपती महाराजांचा राजा शिव छत्रपती महाराजांचा जय भवानी जय शिवाजी जय भवानी
जय शिवाजी छत्रपती शिवाजी महाराज की जय हांगच्यान सुरवात जावन नगरची वतली नगरची सावन चार रस्त्यार सावन सावंतवाडा सावन पाटणे सावन पणसोले